आणि आता पोलिसांनी फक्त 3 जाणां घेऊन गेला, चवथो धांवलो खंय. ना तुम्ही धरलेले कितले जाणां? 3 जाण. आमी मागीर WhatsApp चॅक केलें तेंच्या WhatsAppar तेंच्यांनी करंट लोकेशन बी मारून कोणा धाडला, फोटो बी मारून एरिया आमचो. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आमच्या वाड्यार हांगा सांतिनेजार 4-5 दिसां जाले. चांदिनेच कसर सांतिनेज हांगा ऑपोजीट टू सांतिनेज चर्च नॉबर्ट जिमा कडेन. नॉबर्ट जिमा कडेन 4-5 दिसां जाले. कोण भायले भुरगे येवन थंय रावताले. आमी तांकां नोट करताले कित्याक येताले कित्याक ना ते. आनी आयज तांकां आमी विचारून गेल्यार तेंच्यांनी धांवून गेले हांगांतल्यान. मागीर तेंच्यांनी हांगांतल्यान धांवताना गाडी घेवन कोणाक गाडी मारून गेले तेंच्यांनी. ही केन्नाची खबर आतां ही गाडी मारून गेली? आयज कितल्यांक सुमार? 8:30-9 सुमार. सकाळचे? ना आतां आतां सांजचे. ओके. आनी 3 दीस जाले ते हांगा येताले? 3-4-5 दीस. 4-5 दीस जाले. ओके. मागीर तुमी ताका धरले? आयज धरले तेका. ओके. आनी तेणी मागीर कितें सांगलें तुमकां? मागीर तेंच्यांनी म्हणपाक बॉम्बे कितें तेंच्यांनी स्कॅम केला खंय. आनी स्कॅम करून तांकां कोणें फोन मारून सांगलें की हांगा गोंयान बी यो म्हणून खंय. आनी मागीर तेंच्यांनी कांयच उलोवंक ना. मागीर ते म्हणलें आमचे कोण बाई येवपाचो आसा म्हणून. मागीर आमच्यान ताका सांगलें बाईक फोन मार आनी सांग यो म्हणून हांगा. मागीर बाई येवंक ना. मागीर हांवें पोलिसाक फोन मारून मागीर आपयलें हांवें. मागीर पोलीस येवन घेवन गेले तेका. आमी गेल्ले थंय पुलीस स्टेशनार. मागीर आमचे 4-5 पोलीस म्हणपाक लागले फकत 4-5 भुरगे राव हांगा मागीर तुमी घरा वचा म्हणून. आनी पोलीस थंय आमकां रावपाक दिवंक ना. तेंच्या इन्क्वायरी स्टार्ट जाला थंय. आनी मागीर आमचे भुरगे आसा ते 4-5 आनी आमचो गोंयचो आसा थंय सोशल वर्कर वाडवयलो तो फॉलोअप करता थंय. आनी आतां परतून पळोवया आतां कितें तें फॉलोअप करून मागीर पुलिसान सांगलां आमकां मागीर फोन बी मारता म्हणून. ओके. ती गाडी खंयच्यान कितें घेवन रजिस्टर गाडी खंयची जाली तेंची? हो गाडी हो गाडी J03Y 2589. 03 आनी एक 07 आसा. तो बायकीचो नंबर कितें रे? 07 म्हणजे एक कार आनी एक कार ऑल्टो आनी 2 बायक. 2 बायक. आनी आतां पुलिसान फकत 3 जाणां घेवन गेला, चवथो धांवलो खंय. ना तुमी धरलेले कितले जाणां? 3 जाण. आमी मागीर WhatsApp चॅक केलें तेंच्या WhatsAppar तेंच्यांनी करंट लोकेशन बी मारून कोणा धाडला, फोटो बी मारून एरिया आमचो. ओके. जेन्ना तुमी ताका विचारलें तेन्ना ते म्हणलें आमकां कोणी धाडलें म्हणून. बॉम्बेच्यान कोणें ताका धाडला खंय. बॉम्बेच्यान? ते भुरगे हांगाचे बॉम्बेचे ते भुरगे? बॉम्बेचे ते भायले ते. ओके. ओके. ते सांगताले रे ते हे केला म्हणून ताका विचारले पळय तो सांगनासलो पर्सनल काम म्हणपाक लागलो तो. तरी ताका आमी विचारले तो आमचो कोण व्हडलो आहा पळय वाड्यावयलो तेणी विचारले सायडी करून. तो मागीर सांगपाक लागलो आमी कोणाचें फिल्डिंग कितें लावपाक कितें येयला. सो आमकां फक्त वयल्यानच्यान फोन येताले तांकां आमी आमचो हे एरियाचो फोटो बीन धाडटा सांगताले ते. कित्याक लागून अशें रावले म्हणजे कितें आयडिया आमकां तुमकां? खबर ना ते पूण आमी ताका फॉलो करताले 3-4 दिसां जाले. एकटो भुरगो म्हणटालो ऑलरेडी बॉम्बे कितें स्कॅम केला म्हणून तेंच्या खातीर आमी हिंगा येला म्हणून सांगताले ते. ओके. आनी ते फोटो कोणाचे कितें मारलेले कितें तेंच्यांनी? पूण आमच्या एरियाचो फोटो मारला एरिया वायज. एरिया वायज. ओके. तुमकां काय खबर ना म्हणजे एक्झॅक्टली ते कित्याक? आयडियाच ना. लास्ट टायम तेका आमचो एकटो वाडयलो तेका विचारून गेलो पळय तेन्ना ते सगळे धांवले. आयज कुठून मेवले तेच सेम म्हणजे आमच्या शॉपा कडेन आमचो बबल टी शॉप थिंगा सांपडले ते सगळे. थिंगासान तेमकां हिंगा घेवन येला तितून एकटो धांवल. म्हणजे तांकां टायम ना असो कित्याक खंयच्या टायमार येता? सकाळी येताले रातचे येताले? चिपन रावता सगळ्या म्हणजे कितें तेंच्यांनी हांगाच रावताले कळ्ळें तुका. सकाळी येयले बेश्टे बसले थंय. आमकां खबर ना कोण कितें करताले ते. तो कोण धांवलो जाल्यार सगळे धांव मारताले ते तशें करताले. ओके. मागीर तितूंतल्या तुमी 3 जाणां धरले ते आतां सद्या पुलिशेन आहा? पुलिसेन आसा. ओके. पुलिसान आतां सद्या कितें सांगलां तुमकां? आमी थंय गेल्ले मागीर तेंच्यांनी आमकां म्हणपाक लागले तुमी गर्दी करनाका फकत कोण तरी 5 जाण रावा म्हणून. तो आमचे भुरगे आसा गोविंदू आसा आमचो वाड्यावयलो सोशल वर्कर. आनी मागीर पुलिसान आमकां थंय रावपाकूच दिवंक ना. ओके. आतां तुमी ताका धरल्या पळय कितल्यांक सुमार धरल्या? आतां 8-8:30 सुमार. 8-8:30.